परबीं आज हांव इतल्याच खातीर हांगा आयलां कित्याक जे एसेंब्लीन जालें तें फक्त नाटक वा तियात्र न्ही म्हण आमकां पूर्ण कमिटमेंट आहा आमचो की हो प्रोजेक्ट लोकांच्या विरोधान जो लोकांक कन्सिडर करनासतना येता हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावंक जाय. ताजें स्क्रॅप जालें म्हणून खरें आयचे दिसा मुखेलमंत्र्यान हो अनाउन्समेंट करूंक जाय आशिल्लो. नवी सुरवात म्हणटा जाल्यार नवी सुरवात जावं. हांव तुमचे कडेन मागतां की तुमी स्पेसिफीक ताका हो प्रश्न विचारात की मिराबागचें कितें जालें काय म्हण. ते लोक विचारतात तांची गुडी हांगाच हें केल्ली आहा म्हळ्यार तांचो गुडी पाडवो हांगा एक सत्याग्रहाचे जाग्यार जाता हें म्हाका दिसता गोंयाक सोबना. आतां जो इशू आमी काडला जे पद्दतीन इशू काडला तो जर काडनाशिल्लो ते जर ते करनाशिल्ले जाल्यार गोंयाक मिराबाग म्हणटा कळत नाशिल्लें. पणजेकार आतां तामणकार हांगा येता तो एकटो येतलो हो बाब देविदास आमोणकार येता पूण पब्लिकाक हें केन्नाच कळनाशिल्लें. सो अशें एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टन्स जाता की हें करचें पडटा लोकांक कळपा खातीर. आनी गोंयच्या लोकांक चड करून हिंदू समाजाक हें सारकें कळिल्लें आहा कित्याक भावार्थ आमचे म्हळ्यार धार्मीक विधी ज्यो जातात त्यो त्या जाग्यार जातात. देवळांचो इशू आहा. सो म्हाका अशें दिसता की हो इशू सगळे हिंदू जांकां चूक चलता आयचे जें कितें गोंयांत चल्लां हें गोंय सारकें चलना अशें हिंदूंक हे जाग्या वयल्यान एक प्रेरणा मेळूंक शकता. आनी सरकार जर बरे भशेन आयकना जाल्यार हो एक हिंदूच मुवमेंट करून आमी हिंदू लोकांक न्याय दिवंक शकता. हें आमी एनावन्स करपाक हांगा आयिल्ले आहा की आतां हिंदुत्व म्हणटा तें बीजेपीचे बापायचे बेस्ट न्ही. तांणी अशें धरचें न्ही की खंयचो मतदारसंघ आमचो आनी कितें कोणाचे भाट न्ही. लोक पयले आनी लोकांनी प्रश्न घाल्ले आहा. आमी बी प्रेजेंटेशन घेतलां हाजे पयलीं तेच इशूचेर जातकर स्पिकराच्या चेंबरान प्रेजेंटेशन जालें. ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्टाक कोण ओपोज करना पूण जे भशेन तुमी हाडटात आनी जें तुमी करूंक जाय आशिल्लें तें करचे पयलीं तें करूंक ना आनी ताजे खातीर तुमी यू टर्न मारचो पडटलो. हें सरकारान क्लॅरिटी जर सरकाराक ना जाल्यार हो पूर्ण तालुको ह्या सरकाराच्या हातांतलो वतलो हें तांणी तयारी दवरूंक जाय. आनी तें आमी ह्याच येता ते म्हयन्यान म्हळ्यार एप्रिलाचे एंड मेरेन हो तालुको बीजेपीक सारको आवट ऑफ बाउंड जातलो हें आमी करून दाखयतले. हें सांगपाक आनी हें सिरियसनेस आसा म्हणून कळपाक हांव आज हांगा आयिल्लो आहा. आनी दुसरें जें कितें केलां थंय तें तियात्र न्ही म्हणून आज प्लेईंग टू द गॅलरीज म्हणून खूब करतात की लोकांक दाखोवपा खातीर करप. हें लोकांक दाखोवपा खातीर न्ही हें आमी घराघरांनी व्हरतले. आमचो पक्ष व्हरतलो. थंय तुमी त्या दिसा पळयलां आसतलें एसेंब्लीन जें कितें जालें तें कोणाकूच कांय समजूंक ना. एकटो हांव थंय धांवता आनी उरिल्ले एकमेकाचें तोंड पळयतात. हें तोंड पळोवपाकूच उरतलें. ताजे मागीरूय बी मिराबाग खातीर जे लोक आयिल्ले ते बी मातशे स्लो शे जाले. ते कित्याक स्लो जाले तें कळना. मिराबाग म्हणटे विजय सरदेसायाचो एक इशू न्ही हो. ऑन द कॉन्ट्ररी हांव लास्ट आयलो हांगा ऑलमोस्ट सेकंड लास्ट आयलो आसतलो. म्हजे पयलीं खूब जाण लोक येवन गेल्ले. सो तांणी घेवंक जाय अशे इशू जर आमी बारीक मनशाक जर आदार दिना जाल्यार लोक आमकां कशे फुडें पळयतले. पर्याय म्हणून जर आमी येवंक सोदतात जाल्यार बारीक मनशान पयलीं एक्सेप्ट करूंक जाय की बाबा हो पर्याय म्हणून. आनी होच पर्याय लोकांच्या हातान आहा. लोक जर एक जाले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांक बरे दीस फुडें येवपाक शक्यता आसा. आनी ते करपा खातीर असलो मुवमेंटूच जाय. आनी ह्या मुवमेंटान इवन अनबायज्ड म्हळ्यार बरे मनीस जे आहा लायक एडवोकेट हो आमचो जस्टीस फेर्दिन रिबेल ताजे म्हऱ्यान आमी गेल्ले. ताणें तें जें कितें रिवर्स जाता म्हळ्यार सॅलिनिटी जी येतली पडती हाजे खातीर तो ताणें एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट कित्याक जावंक ना. तो प्लॅन्ड प्रोजेक्ट ऑर अनप्लॅन्ड प्रोजेक्ट हो ताणें इश्यूज काडिल्ले आहा. सो असोय बी ताजेर विचार जावंक जाय. आनी ओवरऑल गोंय एक बरे दिशेन फुडें वचपाक सगळ्यांची बरी एडवायस घेवन आमी फुडें वचूंक जाय. राजकारण करूंक आमी येवंक ना पूण फायनली हें राजकारणूच हें तकलेन धरूंक जाय आमी. म्हणून हांवें तांकां पयल्याच दिसा तापयलेलें की तुमी हें सगळें करून लास्टाक कमळाकूच मत मारतलीं. चड करून बायलांचेर टॉन्ट मारिल्लो पूण तांणी एक विकासान सांगला ते भशेन तांणी फुडाकार घेतला. ती ठाम रावल्या ताजे खातीर तांकां परबीं तांकां आमी सलाम मारतात. आनी तांचे बरोबर फुडें आसा
आनी फुडें जर सरकार बेगीन डिसिजन दिना जाल्यार हे फुडें आमी सगळे गांवांनी तालुक्यान आमी हें एजिटेशन भरपाक तयार आहा आनी हें करपाक आमी आयच्यान सुरवात करता. खंय तरी 50 ते 60 कोटी सरकारान मोडल्या अशें हांगा सुप्रिटेंडिंग इंजिनियरान सांगले WRDचे. तुमकां कितें दिसता? तशेंच युनिटी मॉला लागून 25 कोटी मोडलेले म्हणटाले. पयशे मोडले हाजो अर्थ जाल्ल्यान जमा अशें जायना. फेथ अकॉम्प्ली म्हणटा तो कन्सेप्ट आहा, फेथ अकॉम्प्ली म्हणटा ती जायना. तुवें पयशे मोडले हाजो अर्थ चूक वस्त सारकी जायना. कला अकादमीक 70 कोटी मोडिल्ले आहा आनी आत्तां आमकां अशें बाब देविदास आमोणकरा कडेन कळटा की तें सारकें करपाक आनी 70 कोटी मोडचे पडटा. हाजेर तूं सांग म्हाका आतां तुमी 70 कोटी मोडले म्हळ्यार आसा ते भशेन आसुनी अशें जावंक शकता. सरकारानूच IIT काडली, सरकारानूच एक नवें एक कमिटी हाडली जी टास्क फोर्स हाडली. सो सरकार जेन्ना चुकता मान्य करप हें गरजेचें. चूक जाली जाल्यार जाली पूण आतां सारकें करप म्हणटा पयशे मोडले हाजो अर्थ केलां तें सारकें अशें जायना. खुबशे टेक्निकल क्लियरन्स घेनासतना अशे पयशे ना पळय कशें आहा, एक म्हणल्यार तो प्रोजेक्ट प्लॅन्ड प्रोजेक्ट न्ही, हो ताणी मुद्दाम तो प्लॅन्ड प्रोजेक्ट म्हणून काडला. कितें म्हणटा ताका मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट तो न्ही. 400 कोटी मोडून मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट न्ही. एक बॅरेज म्हणटा ती मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट न्ही. आनी गोंयांत खंयचो मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट सांग मरे म्हाका तूं. तो मायनर इरिगेशन केला कित्याक एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट करूंक नाका आशिल्ली. सो ह्यो शॉर्टकटी मारप हें जस्टिफाय जायना. सो लिगली इट इज अनटेनेबल. आज गोंयांत खंयचेंच धरण चलना. खंयचें धरण बांदता, कोण बांदता? सो मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट कसो जालो तो, मायनर इरिगेशन प्रोजेक्ट कसो जालो तो मेजरूच इरिगेशन प्रोजेक्ट. एंटायर WRDचें बजेट थंय मोडटा म्हण तूं इतलें मोडूनय तूं मायनर म्हणटा ताका. 400 कोटी मायनर ना. म्हजो प्रश्न असो आहा, चड करून मुखेलमंत्र्याक कित्याक तो फायनान्स मिनिस्टर, 400 कोटी म्हळ्यार मायनर कशें जावंक शकता? 400 कोटी मायनर. सो हाजे खातीर ह्यो ज्यो कोणी फटी एक फट पचोवपाक आनी खूब फटी मारिल्ल्यो आहा ताजो अर्थ आनी लास्टाक एक सांगप की आमी इतले पयशे मोडले, इतले पयशे मोडले म्हणल्यार जाल्ल्यान जमा अशें जावंक शकना. चुकलां जर तुमी जाल्यार फेथ अकॉम्प्ली इज नॉट एन एक्सक्यूज. It is on the contrary an reason to correct the situation. To correct, you have to go all over again. You have to take a U-turn. खंय तरी सीएमान सांगलें की असेंब्लीन सांगलें की 20 लोकांक ताणें बंदाऱ्या विशीं प्रेझेंटेशन दिल्लें आनी हांगा जेन्ना पब्लीक प्रेझेंटेशन जालें WRDचे सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर तेंच्यांनी सांगलें की तेंच्यांनी कोणाक प्रेझेंटेशन दिवना. हितूंतल्यान तुमकां कितें दिसता? ना एक म्हणल्यार कितें तेंच तुका सांगता. एक फट पचोवपाक कितल्योच फटी मारच्यो पडटा. त्यो फटी मारतना ते बसून पयलीं प्लॅन करपाक जाय. आमी अशी फट मारपाची आहा म्हणून तो चीफ मिनिस्टर फट मारपाकूय प्लॅन करपाक ताका टायम ना. हो प्रॉब्लेम जाल्लो आहा, कळ्ळो का न्ही. आनी आमचे असले मनशांनी ती फट एक्सपोज करून दाखोवंक जाय. ती आमी फट करूंक जाय आनी आमी समर्थ आहा. आज हांव इतल्या खातीर आयलां. तुमी म्हणटाले कितें हें सडनली मदींच आज संवसार पाडव्याच्या दिसा सांजचो जो हांगा कितें आमी एक दाखोवन दिवंक सोदतात की हो इशू जालो आनी तें विसरलें अशें ना. आमी सिरियसली लोकां बरोबर आसा. हो इशूच रिजॉल्व करपाक न्ही पूण लोकांक एक बरी फुडें दिशा व्हरपाक. आनी आमकां अशें दिसता की जो मतदारसंघ BJPक दिसता की आपले बापायचे बेस्ट म्हणून ते तशें स्थिती ना जाल्यार BJPन टेस्ट करचें. आमी इतले म्हाका ह्या खात्री आहा. ऑफिशियली पॉलिटिकल एंट्री मागता तुमचे गोवा फॉर्ड पार्टी ह्या तालुक्यात ऑफिशियली पॉलिटिकल एंट्री मागता आयच्या. विजय बाब, एक ह्याच संबंधित प्रश्न विचारता. सध्या आता चर्चा चल्ली आसा की भंडारो एक कडेन उरला आनी जे 4 जाणांनी तेंचेर कंप्लेंट केल्या पळय तेजे हेजेर बेजीचेर तांकां ते सतोवपाचे हे प्रयत्न करताले म्हणून अशें चर्चा आहा. तेजेर तुमी मुखार कितें म्हणजे तेजेर कितें स्टेप घेवपाक हें करता? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन भगत सिंग म्हणटा तो आनी ताणें जें कितें केल्लें तें खुबदां आपल्या भाशणांनी सांगिल्लें आहा आनी ताका नॅशनल रिकॉग्निशन मेळचें म्हणून. ताजे फुडें पंजाबच्या सरकारान ताका भारत रत्न दिवपाक आज ताजेर डिस्कशन चालू आहा. सो अशे परिस्थितीन ते 4 जाणांक आनी कितेंय सतवणूक केली जाल्यार ते दुसऱ्या एक्टिविस्टांक ते एक प्रेरणा जातले. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता सिनियर आपले तामणकार आसले मनीस जे नव्यो आयडिया घेवन ताका
तो तसो एज्युटेशन करपाक इनोवेटीव ताणें एक एज्युटेशन अशें पसून केल्लें आहा की हे हफ्ते जे कलेक्ट करता तेच तो घेवन गेलो एक दीस. सो ना अशें करपाक धाडस जाय आनी तकली चलपाक जाय. तसले सगळे गोंयचे एक्टिविस्ट तांचे बरोबर आहा. इतलेंच न्ही, हांकां जर 4 जाणांक त्रास केलो जाल्यार एंटायर एक्टिविस्टाची जी एक हें आहा, कळप आहा, तांकां तो त्रास असो ते धरून हे वाडयतले ही म्हाका खात्री आहा आनी आमी तांचे बरोबर आसा. आतां पयलें की सांगे जे धरणग्रस्त आसा तांकां तेंचे प्लॉट जाय तांकांच उदक पिवपाक ना आनी एक वाटें सरकार म्हणटा की बंधारो जो आसा तो हाडून लोकांक उदक पावयता. म्हणजे तुमकां दिसता की तूं खरें तें आसा अशें? ना, बंधारो आनी बॅरेज ही आज हे सोडून आनी ऑप्शन सरकाराक उरना. कित्याक पयलीं जेन्ना साळावली इरिगेशन प्रोजेक्ट घेतिल्लो आनी जेन्ना साळावली धरण जाल्ली तेन्ना जमीन एक्वायर करूंक मेळटाली. 2014च्या नंतर लँड एक्विजिशन म्हणटा तें शक्य ना. सो डॅम बांदप हें शक्य जावचेंच ना आनी गोंयांत. सो ऑप्शन म्हणटा ती अशेच बंधारे बॅरेज ह्योच ऑप्शन आसतले. पूण हे करतना देवूळ बुडचें ओ हस्ती विसर्जन जाता तें काबार करचें अशें कायदो कोणें करूंक ना. हें करचें म्हणून हे सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन आनी लोकांनी सांगिल्लें आहा, क्लियर कट सांगिल्लें आहा की ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्टाक तांचो ओपोजिशन ना. ते अशें म्हणनात की उदक हांगाचें आमीच पितले, गोंयचे दुसरे जनता पिवची न्ही, अशें कांय तांचो स्टँड ना. सो अतिरेकी विचार कोणाचोच ना, कळ्ळें तुका न्ही. सो हें नासतना गोंयकार म्हणून ते चिंततात, ते आपली संस्कृती आपली जी परंपरा आहा ती जिती दवरूंक सोदतात. ताजे बरोबर तुजें ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्ट करता जाल्यार कर तूं, पूण सारको कर. कितें करून ते पोचोवं नाका आनी आमी पयशे मोडले म्हणून सांगूं नाका. हे तांचो मुद्दो आहा. आतां डॅमूय खंय तरी एक्सटेन्शन करता म्हण आयका ना पळय कितें आहा, 65 MLD दिसाक उदकाची टंचाई आहा. ही सुभाष फळदेसायान पयर उत्तर दिलें. आतां ही टंचाई कशी भरतलो तूं? फाल्यां आमी सरकारान जर पावले जाल्यार हांव उगीच सांगूंक शकना हें बंद कर तें बंद कर म्हणून. हांव तें सांगपाक येवंक ना. टंचाई भरपा खातीर उदक जें इतलो रेनफॉल जाता आनी उदक जें नदयेन वता तें खंय तरी आडावन दवरचेंच पडटलें. रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करचें पडटलें, मायनींग पिटांतल्यान काडचें पडटलें. हें करचें पडटलेंच. कित्याक ते 65 MLD आमी कशें तरी भरपाक जाय. नाजाल्यार तूं फाल्यां म्हणटलो ट्युरिस्ट कित्याक जाय ट्युरिस्टूच नाका म्हणून अशें म्हणूंक जायना. तशें म्हणलें जाल्यार आमची इकॉनॉमी चलची ना. सो रिस्पॉन्सिबल नागरीक म्हणून विचार सारके करून पर्यावरण राखून लोकांची संस्कृती राखून फुडें वचपाची गरज आहा. तें करतलो जाल्यार मातसो त्रास घेवंक जाय आनी लोकां कडेन तकली सकयल करून मातशें लोकां कडेन उलोवपाची शक्ती आसपाक जाय. ही सरकाराची शक्ती गेल्या. सरकार लोकांचेर बुलडोज करूंक सोदता. जे भशेन बजेट बुलडोज केले ते भशेन सगळें बुलडोज जाता अशें तांकां दिसता. तें तांकां दिसता तशें नासता हें दाखोवपाक आमी हांगा आयिल्ले आहा. आयज जर पळयत जाल्यार ह्या धरण्यान ते लोक आसा जे भारतीय जनताचेच आसा. अशें आसतना बहुजन समाजाचो जो अध्यक्ष आसा म्हळ्यार भाजपाचो अध्यक्ष आसा तो बहुजन समाजाचो आनी तो सांगता लोकांक नाका जाल्यार सरकाराक नाका. आयज पर्यंत तेजो स्टेटमेंट जो आसा तो कॅन्सल म्हणून कित्याक येना? ना आज येतलो, आज विचार मारतलो. लोकांक नाका म्हणून सांग, बहुजन समाज आसा म्हणून सांग. लोकांक नाका ते सरकाराक नाका म्हणून ताणें म्हणचे परस मुखेलमंत्र्यान म्हणप बरें. मुखेलमंत्री बी बहुजन समाजाच्या मताचेरूच जिखता न्ही. फायनली बहुजन न्ही रे ते. चड लोक आसा थंय राजकारण आहा न्ही. तें जर तुमी ती जतनाय जर ना जाल्यार तुका रिजल्ट मेळटा. कितें तो रिजल्टूय दिवपाक आमी तांकां दाखोवपाक तयार आहा. हें सांगपाक आयलो हांव. पळय हांव आपालिपा करना, हांव राजकारणी, हांव पक्षाचो एक अध्यक्ष. दुसरे पक्ष कितले सिरियस आहा कितें आहा तें म्हाका खबर ना आनी म्हाका तांचे कडेन ते डिबेट करपाची ना. आमी ह्या लोकां बरोबर आसा आनी लोकांक जर न्याय मेळना जाल्यार हें एजिटेशन आमी पूर्ण तालुक्यान व्हरपाक तयार आहा आनी BJPक ह्या तालुक्यान कितें तें आमी दाखोवपाक तयार आहा.